Tensions flared at the Kalosim Gram Sabha today after members raised concerns over the Keserwal Spring project. They demanded to know what plans were in the store for the Idle project that had been inaugurated a while back. Apart from the spring, members also questioned the Panchayat on issues like access from the 4-lane Vaina highway, traditional access for fishermen and farmers at the Mini India project, and garbage management in the village. Our reporter Hiru Mahale has more on this. केशीच्या ग्रामसभेक आज बरोच बोवाळ जालो. हालींच जी केसरवाल स्प्रिंग जी इनॉग्रेट जाल्ली 1-2 म्हयन्या पयलीं आमदाराच्या बर्थडे दिसा ती खंय तरी केसर स्प्रिंग जे प्रपोजल हा प्लान्स आहात जावं कितें थिंगा प्रोजेक्ट येवपाचो हो आजून मेरेन पंचायतीक कांयच प्लान्स पावोंक ना. तशेंच आमदाराक विचारलें आमदाराक पावोंक ना अशें म्हणून कळिल्लें आसा. आनी ह्याच विशयाचेर जायतो बोवाळ जालो. हांगाचे सभेचे जे मेंबर्स आसा तेंच्यांनी प्लान्स विचारले कितें थिंगा येवपाचें, वेदर थिंगा हॉटेल्स येवपाचे जावं जे वॉटर पाणी जे आहा ते कशा तरेन ते हे करतले हेच्या बद्दल विचारतना ग्रामसभेचे मेंबर्स तशेंच सरपंचाक हेच्या बद्दल काय खबर नासल्याच्या वयर बोवाळ जाता. एक प्रपोजल येयलो अबाउट रिनोवेट ऑफ द केसरवाल स्प्रिंग. हे स्प्रिंगेचेर आमी एमएलएक सांगलें जे आमचे प्लॅन कितें वर्क्स चालू जातलो, वॉट इज द प्लॅन ऑफ दॅट रिनोवेट तेजेर आमकां तुवें ताचो फूल डिटेल धाडची म्हणून आनी त्या उपरांत आमचें काम स्टार्ट करचें. आमचे एक केसरवाल फेमस स्प्रिंग आसा ताचो ऑलरेडी वर्क टेंडर घातलेलो आनी फावंडेशन स्टोनूच बसयल्लो. ज्या दिसा फावंडेशन स्टोन बसयता त्या दिसा हांवें पर्सनली रिक्वेस्ट केल्लो आमचे ऑनरेबल एमएलए की आमकां तो टेंडराची कॉपी दी म्हणून, जे पळय वर्क ऑफ स्कोप ऑफ वर्क आसा तो. तेन्ना ताणें आपण म्हणूंक लागलो सरपंचा कडेन दिता, पूण सरपंचाक विचारलें जाल्यार सरपंचाक दिवंक नासलो ताणें. सो ताका लागून आनी 1 म्हयने पयलीं आतां आमी एक ऑफिशियली लेटर बरयलें ऑनरेबल एमएलए की आमकां ते टेंडराची कॉपी दी म्हणून, स्कोप ऑफ वर्क आसा तो. कित्याक आमकां आतां तरी म्हाका डावट लागता कित्याक आयज पासून ताणें आमकां दिवंक ना म्हणटच आमच्या मनांत डावट्स येतात. कित्याक पयलींच हेच भाशेन तो प्रोजेक्ट जावपाचो आशिल्लो आनी तो पीपीपी प्रोजेक्ट जावपाचो आशिल्लो आनी त्या वेळार थंय एक व्हडलें 35 रुम्साचें हॉटेल येवपाचें आशिल्लें. सो ताका लागून आतां आमकां बेश्टोच डावट पडटा कित्याक हे डॉक्युमेंट दिना. आनी हांव सरप्रायज जाता हो इतलो तेंप जालो तो टेंडर दिवन आनी आजून पासून एमएलए कडेन ते डॉक्युमेंट ना म्हणून. हांव फेमस केसरवाल स्प्रिंगचो एक पॉयंट घेतलेलो. सो ड्युरींग वेन आय वॉज एक्स डेप्युटी सरपंच त्या टायमार आमी तो प्रपोजल घेतलेलो केसरवाल ब्युटिफाय करपा लागून. आनीक आतां न्यू बॉडीक तो सेम प्रपोजल घेतला आनीक तेणें ऑलरेडी फावंडेशन स्टोन बी घातला. फावंडेशन स्टोन घातला आनीक आमी तेका कडेन विचारलें मागीर बाबा फावंडेशन स्टोन घातला ताजो स्कोप ऑफ वर्क कितें फर्स्ट फेज कितें वर्क आसा ते कडेन आन्सर ना. तो म्हणटा आतां दिता फाल्यां दिता म्हणटा आपलें म्हणटा सर्वान म्हणटा आपूण प्रेजेंटेशन बी केल्लें आसा सगळें पळयलां. पूण प्रेजेंटेशन केल्लें आसा जाल्यार मातसो आमकां दाखय न्हू कितें आसा तें डॉक्युमेंटेशन ताजो वर्क कितें आसा तो फर्स्ट फेजीक तो आजून दाखोवपाक शकना. तो म्हणटा मागीर आतां सांगलां आपूण हाडटा म्हणटा आतां 3 मंथ जाले फावंडेशन घातला स्टील कितें आहा तें काम स्टार्ट करपाचें तें फर्स्ट फेज कांयच सांगना. आनीक डॉक्युमेंटेशन मागल्यार डॉक्युमेंटेशन ते कडेन आतां ना म्हणटा पळय धाडटा म्हणटा पळय नेक्स्ट टायम. पब्लीक एक्सेस केसरवालचें बंद करपा आहलें त्या टायमार. सो आमी पब्लीक एक्सेस बंद करता म्हणून आमी तेंका म्हणलें पब्लीक एक्सेस बंद करनाका, नथींग डुईंग, तुमी ते हॉटेल प्रोजेक्ट करता दॅट इज युअर लुकआउट. पूण पब्लीक एक्सेस बंद करनाका आनी स्पिकींग हात लायनाका नॅचरल वॉटर आसा ती. सो दॅट इज द हार्ट ऑफ केलोसी. सो ताका लागून आमी तो प्रोजेक्ट त्या टायमार होल्ड करून दवरलो. म्हणून आमी रेज केल्ले क्वेश्चन आनी ताका लागून तो प्रोजेक्ट होल्डार आहलो. मिनी इंडिया जो प्रोजेक्ट आहा हांगा ट्रेडिशनल फिशरमॅनाचो जो फार्मर्सांचो एक्सेस आसलो तो खंय तरी बंद आहा, तो खंय तरी ओपन जावचो हो विशय मांडलो. मिनी इंडियाचेर एक्सेसाचेर येयला. मिनी इंडियाचे एक्सेस म्हणल्यार आमचे एट द कोर्ट दी मिनी इंडियाच्या एक्सेसाचेर आमचे कोर्टान आसा ती मॅटर. त्या मीन टायम ती आमकां कांय डिस्कस करूंक मेळना बिकॉज ऑफ द कोर्ट मॅटर. तसोच जी गार्बेज आहा गार्बेज जी एक कॉन्ट्रॅक्टराक दिला जो गार्बेज वेट आनी ड्राय वेस्ट व्हरता बऱ्या तरेन हँडल करना, जी मॅनेज करना आनी ती सेग्रिगेट करना आनी एक खंय तरी आयसोलेटेड प्लेसीस डंप करता अशें म्हणटा. सो तेच्या विशयाचेर आनी ती एक जॉयंट मिटींग घेवची जेणे करून गार्बेज गांवांत हँडल जाता ती बरे तरेन हँडल जावची अशेंय म्हणणें. आनी हो सगळ्या प्रकाराचेर बरे तरेन डिस्कशन जालें अबाउट दीस गार्बेज इशूचेर. गार्बेज इशू कितें जालो जाणटा अबाउट गार्बेज इशू ही जी आमची गार्बेज बी आमच्याच गांवची आमी वेट आनी ड्राय कलेक्ट करतात. जी ड्राय आहा ती सेपरेट डायरेक्टली ते वतात आनी वेट आहा ती आमचे शेडीन ड्राय आहा ती आमचे शेडीन दवरतात आनी वेट आहा ते डायरेक्टली कलेक्ट करून ते दुसरे न्हिदतात.
म्हणजे ते वेट कोण कलेक्ट करता तो डायरेक्टली दे आर गोईंग. So whether you will take a meeting with the garbage committee or हां, आम्ही एक मिटींग थारायल्या ग्रामसभाक, म्हणजे जो आमचो गार्बेजचो इश्यू आहा तो वेटाचो, आमची एक गार्बेज कमिटी आसा, ती कमिटी मेळोन आमी सगळीं बसून तेजेर सोल्युशन काडटले. गार्बेजा वयर पॉयंट घातलो हांवें प्रपोजल घातली आनी प्रपोजल म्हळ्यार ती गार्बेज डंप कोत्ता, एक फोंड मारला आनी तितून ते वेट गार्बेज घालता. हांवूय पयलीं सरपंच आहलें, म्हाकाय आहलो हो प्रॉब्लम, म्हाकाय लोक जायतो फोर्सायतालो कितें आपलें वेट गार्बेज कलेक्ट खालो काय म्हळ्यार आयका करूं ना, कित्याक आमकां मशिनरी बी आसूं ना तेन्ना, आनी आतां मशिनरी हाडली ती पासून ती जोडयली थिंगा, तेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवं ना, ते सायडीन ते तोंड बी कातरूंक जाय ते कातरूं ना तेणी, आनी ती जोडून गेली आनी आतां ते नॉट इवन ती यूज पासून करूं ना तेंच्यान. लास्टाक जेन्ना एक पॉयंट जो ग्रामसभेचो मेंबर विचारतालो तेन्ना खंय तरी सरपंच आनी बाकीचे मेंबर्स जे आहा ते मिटींग सोंपोवन उठून गेले, हेच्याय विशयाचेर बरोच बोवाळ जालो. Subhashish Govekar and Omkar Deshprabhu for Goa 365.